चंचल जायनाका, अंगल जायनाका, आसतलो पंत पर्या लागींच हांव तुजा. आमची सगळी जिणी एक दुखाची काणीच जायना सबार पटी. एक उदाहरण तुमकां दिता. आमच्याच मंगळुरांतलें एक कुटाम सबार वर्सांतलें. मोगाचे न्हू, आयच्या वांजेलांतलीं सोबीत उतरां तुमी सुस्कान सुस्कान रडटल्यात पूण संवसार कुशळ बलीत आसतलो, पूण तुमचें दूख तें पाशार जातलें आनी तुमी संतोशान तुमी आसतल्यात. मोगाचे न्हू, आमच्या जिवनांत कश्ट आनी सूख, दूख आनी तशेंच बरेपण हे सबार पटी येता. आमची सगळी जिणी एक दुखाची काणीच जायना सबार पटी. ह्या सगळ्या जिवनांत आमकां संतोशूच मेळना. जेजून सांगच्या प्रकार थोडो वेळ तुमी म्हाका पळयतल्यात, थोडो वेळ तुमी पळोवचे नात. म्हाका पळयत आसतना तुमी संतोशान आसतल्यात, पूण त्या उपरांत तुमकां दूख भोगतलें. तर हाचो अर्थ कितें? संतोश आनी दूख आमच्या जिवनाचो एक अविभाग्य अंत जावन आसा. एक उदाहरण तुमकां दिता. आमच्याच मंगळुरांतलें एक कुटाम सबार वर्सांतलें. तांकां काजार जावन भुरगीं नातिल्लीं. सबार नोवेनां करून निमाणें 6 वर्सां उपरांत एकलो चेरको भुरगो जल्मालो. तो आवय बापायक भोव मोगासो जावन आशिल्लो, बरो हुशार चेरको. ताका 2 वर्सां जाता आसतना एकच पटी ताका तो अस्वस्थ जालो. डाक्टरा कडसून येलें आनी निमाणें टेस्ट करून पळयत आसतना 2-3 म्हयन्या उपरांत तांकां कळ्ळें की ताका ब्रेन ट्युमर जाला म्हणून, आनी हें मेलिग्नंट मस्तू जून जाल्लें तें ब्रेन ट्युमर. तांणी हांगा मस्तू वखद केलें, बॉम्बे व्हेलें, दिल्ली व्हेलें, सबार कडेन ताणें मागणें करूंक सांगलें. भितरल्या माद्रींकर आनी हेर कडेन तांणी मागणें करूंक सांगलें, जाल्यार कितेंच फळादीक जावंक ना. इतले लाखांनी करसिली जाल्यार ती चिकित्सा फळादीक जावंक ना, मागणेंय फळादीक जावनातले बरी निमाणें तो भुरगो अंतरलो. आनी तो अंतरता आसतना त्या कुटुंबाचें दूख वर्णूंक असाध्य. 6 वर्सां उपरांत तांकां एक चेरको भुरगो जल्माल्लो. तांचें सगळें काळीज मोण, सगळें तण मोण दण त्या चेरक्याचेर आशिल्लें. आनी आतां तो तांकां सांडून वेतना सगळें मोळा बुच्चू कोसलोन पडले बरी आनी तांकां कितेंच नातले बरी तांकां भोगलें. जाल्यार तीं भक्तिवंत मनशां जावन आशिल्लीं, सदांय बायबल वाचतलीं, सदांय तेर्स म्हणटलीं. अशें जाल्ल्या वरवीं तांचे थंय तांच्या कुटुंबान मागणें आशिल्ल्या वरवीं तांणी तें मागणें सांडूंक ना. तांणी विळाप केलें, रुदान केलें, रडलीं मातयेक पायता आसतना ह्या भुरग्याक. पूण उपरांत मागणें करता आसतना, तेर्स म्हणटा आसतना तांकां एक नवें धैर्य मेळ्ळें, नवी घटाय मेळ्ळी. देवा तावन आशिर्वादां येवंक सुरू जालीं. 2 वर्सांनी त्या बायलेक परतून तांकां त्या जोड्याक परतून एकलो चेरको भुरगो जल्मालो आनी 2 वर्सांनी आनी एक चेडूं भुरगें जल्मालें. परत्यान तें कुटाम संतोसाचें जालें. आतां तीं भुरगीं वाडल्यान हांव त्या कुटुंबाक लागशिल्ल्यान जाणा. आनी ह्या भुरग्याच्या चिकित्सेक लागून तांकां बेंगलोर आनी हेर कडेन वचूंक आशिल्ल्या वरवीं त्या दोगांय जाणांनी तांच्या कामाक राजिनामे घाल्ले. आनी त्या उपरांत तो भुरगो चेरको भुरगो सरल्या उपरांत त्याच कंपनीन दोगांयकी तांकां आपोवन परत्यान तें काम दिलें, तांकां काम दिलें. अशें हुटवळी आयली, मागणें आलें, दोगां भुरगीं जल्मालीं आनी तीं तांचें सगळें विळाप, तांचें तें विळाप रडणें संतोसान बदल्लें आनी त्या उपरांत संतोसान ती आसली. मोगाचें न्हू आमच्याय सबार पोटी आमच्याय जिवनांत अशेंच जाता. आमकां कश्ट येतात पूण कश्ट परमनंट न्हय. बगार जर तर आमी देवाचेर आमी विश्वास दवरता, देवाचेर आमी खंडी जावन बरवसो बोवार्थ आमी दवरता, तेन्ना एक ना एक दीस हे कश्ट संतोसांत बदलतले. तो आमचो क्रिस्तांवांचो बरवसो. तुमी जेजूच्या जिवनाचेर तुमी एक दिश्ट घालया. जेजू आयच्या ताच्याच जिवना विशयन कितें सांगता. थोडो काळ तुमी का पळयतल्या, थोडो काळ तुमी पळोवचे नात. तुमी थोडो काळ संतोसान आसतल्यात पूण थोडो काळ दुखांत आसतल्यात, पूण तुमचें दूख संतोसान बदलतलें. असो अर्थ कितें? जेजूच्या जिवनांत ती कश्ट आनी दूख दोनी आशिल्ले. ताच्या जिवनांत दोन पर्वत आशिल्ले. एक ताबोर पर्वत संतोसाचो, थंय त्या जेजू रुपांतर जालो. बापा तावन ताळो आयकलो, हो म्हजो मोगाचो पूत. आनी पेद्रू सयती तसले सन्निवेश पळोवन सोमी हांगा तीन आमी तंबू मारया, एक तुका, एक मोयजेक, आमी एक एलियाक, आमी हांगाच रावया. इतलें स्वादीक वातावरण जावन आसा त्या ताबोर पर्वताचें. पूण ताबोर पर्वत परमनंट न्हय जेजूच्या जिवनांत. ते सकयल आयले. त्या उपरांत ताबोर पर्वतान जेजू चल्लो त्याच कालवार पर्वताक. थंय केबडायो, शिराप, जेरबांदाचें मार, कांट्याचो मुकूट आनी माणें जेजूक कुर्सायलें. सकडांनी सांडून घालें. बापान सयती सांगून घालें, म्हज्या देवा म्हज्या देवा म्हाका कित्याक तुवें सांडलाय. तो बॉम्ब मारी लागलो. जाल्यार ताणें देवाचेर बरवसो ताणें सांडूंक ना, बगार ताणें म्हळें, बापा तुज्या हाती म्हजो आत्मो हांव ओपसितां. हो जावन आसलो जेजूचो भावार्थ. आनी ह्या भावार्थाक लागून बापान ताका तिसऱ्या दिसा पुनः जिवन जावन उठयलो आनी सगळे संतोसान भरले. जेजूच्या जिवनांत एका वेळार त्या आमी त्या ताळयांच्या आयतारा सगळ्यो लोक ताळयो काडून हो होजाण्णा दावीदाचो दावीद राय आमकां येवचो दावीद राय म्हणून होजाण्णा म्हणून सगळ्या ताळयांनी ताका तांणी स्विकार केलें. पूण त्याच लोकान 2 दिसां उपरांत कुर्साय ताका कुर्साय ताका म्हूण बोब मारी लागले. पूण होसो लोक जेजू पुनः जिवन जाल्या उपरांत ताका तांणी स्विकार केलें. आनी थंय सक्कड आपोसलांक दिश्टीक पडल्या उपरांत तांणी जेजूक संतोसान स्विकार केलें. ते आपोस्तल कसलोसो भावार्थ नातिल्ले नातिल्ले बरी आशिल्ले. ते आमचो सगळो बरवसो सगळो दंडळ्ळा म्हणून एकामेका उलोवंक लागले. ते जेजू आतां तांकां दिश्टीक पडटा आसतना आमी जेजूक साक्ष जावन आसा, आमी वचून सगळ्यांनी प्रचार करता, जेजू जिवंत आसा आनी आमी जावन आसा ताका साक्ष. आमी तुमगे आमकां जिवेशी मारयेत, जेरबांद मारयेत, कुर्सायेत जाल्यार आमचो भावार्थ आमी सोडचे ना, कित्याक जेजू जिवंत आसा आनी आमचे मदें तो आसा म्हणून ते परगटूंक लागले. तर मोगाच्या भावा आनी भयणी, जेजूच्या जिवनाचो अर्थ थोडो काळ तुमी म्हाका पळयतल्यात, थोडो काळ तुमी म्हाका पळोवचे नात. म्हळ्यार ते जेजू 3 वर्सां तांचे संगत आशिल्लो, तांणी ताका पळयलें, जेजूक बंदिवान केलें, कुर्सायलें आनी 3 दीस तांणी ताका पळोवंक ना. आनी त्या उपरांत जेजू जिवन जाल्या उपरांत परतून ताका तांणी पळयलें. आनी त्या उपरांत आमी आतां परतून येवच्या आयतारा जेजूच्या स्वर्गारोहणाचें फेस्त आचारिता. आनी स्वर्गारोहण म्हळ्यार जेजू कुडी आत्मे समेत सर्गार वेता. आनी हें स्वर्गारोहण त्या उपरांत थोडो काळ आपोस्तल ताका पळयनात, पूण तो वचून पाराक्लिताक धाडटा आनी त्या पाराक्लिता सांगता आमच्या सांगता तो सदांच आसा. तर मोगाच्या भाव आनी भयणी, आमी हातूंत आमकां मेळचो संदेश कितें? आमी कोंकणींत एक सोबीत गीत आसा, आमी मुस्तुपटी तें गायता. जिणयेच्या कश्टां वेळार दोळ्यांनी भरतात दुकां, दूख आनी सूख रोसलेलो तोस सांबाळटा सदां. चंचल जायनाका, कंगल जायनाका, आसतलो पोंद पर्यंत लागींच हांव तुज्या, म्हणटा जेजू. सोबीत हें गीत तुमी मस्तुपटी गायलां, आमी हें गावया. हातूंत आमकां मेळचो संदेश, जिणयेच्या कश्टा वेळार आमच्या दोळ्यांत भरतात दुकां, आनी दूख आनी सूख रसलेलो कोण तसो जावन आसा स्वामी जेजू क्रिस्त. आनी तसो सांबाळटा तुका तुज्या सुखाच्या काळार, दुखाच्या काळार. देखून दूख येतना चंचल जायनाका, कंगल जायनाका, बगार जेजू तुजे सांगता आसतलो पोंता पर्यंत. आमी हें गीत गावया आनी आमचो नियाळ आखेर करया. जिणयेच्या कश्टा वेळार दोळ्यांनी भरता तुका, दुखांनी सूख रोसलेलो तो सांबाळटा सदां. चंचल जायनाका, कंगल जायनाका, आसतलो पोंत पर्यंत लागींच हांव तुज्या. चंचल जायनाका, कंगल जायनाका,